सेम नाल पळोवंक गेलो जाल्यार तुमकां आतां तुमीच पळोवंक शकतले की एक 50 तरी वयतलो जो नाल 50-40 ना कमीत कमी एक 250 तरी बॅगां देवला म्हणजे ऑलमोस्ट 25-30 सुमार नाल आमी हाडलेले आसा. सेल सेंटरार बी तुमकां सगळ्यांक डिस्ट्रिब्युशन म्हणटा तें तुमकां विकते घेवपाक आयज सांजचे नाल्यार मंडेच्यान चालू जातलें. सध्या कितें जालां सध्या गोवान तुमी पळोवंक शकता की नाल्लाची रेट खूब वाडलेली आसा. सो तेज्या खातीर आमच्या MD सरान आनी आमच्या प्रेमेश शेट आमचो चेअरमॅन आसा तेंच्यांनी मेळून एक स्टेप घेतला की भायल्यान नाल हाडपाचे आनी हांगासर सप्लाय करपाचे. सो ते नाल तुमकां आमच्या सेल सेंटराचेर मेळटले 4 आसात आमची ती आसा प्लस आमची हॉर्टिकल्चर शॉपां आसा तेंचेर आमी सप्लाय करता. हॉर्टिकल्चर शॉपांचेर आनी हॉर्टिकल्चर शॉपां आसात आमची लोकल आउटलेट्स थंय तुमकां 45 मेळटले पर पीस आनी 40 जाय तुमकां जाल्यार आमची सेल सेंटर आसा थंयसर तुमकां 40 रुपीजांक मेळटले. तुम्ही सायज पळोवंक शकतात. सेम नाल पळोवंक गेलो जाल्यार तुमकां आतां तुमीच पळोवंक शकतले की 50 तरी वयतलो जो नाल 50-40 ना मिक्स सायज आसा ते सध्या न्यू स्टॉक स्टार्ट जाला आमचो तो ह्याच फुडें आमी आनी हाडूंक शकता. आनी आतां सध्या पळोवंक गेलो जाल्यार आमी कमीत कमी एक 250 तरी बॅगां देवला म्हणजे ऑलमोस्ट 25-30 सुमार नाल आमी हाडलेले आसा एक 30 बॅगां म्हणजे 300 बॅगां बीन सध्या आमी फुडें चिंतता हाडपाक कसो कितें रिस्पॉन्स आसा. आयजूच आमी स्टार्ट केला हॉर्टिकल्चर शॉपांचेर घालपाक. सेल सेंटरार बी तुमकां सगळ्यांक डिस्ट्रिब्युशन म्हणटा तें तुमकां विकते घेवपाक आयज सांजचे नाल्यार मंडेच्यान चालू जातलें. खंय खंय आसा ती आमचे पळय एक मेन आसा सेल सेंटर ते आमचे टोंकार आसा ऑफिसा कडेन आसा आमच्या एक हालतीन आसा एक पणजी मार्केटान आसा आनी एक म्हापसा आसा. सो टोटल 4 आसा. थंय तुमकां गेल्यार तुमकां 40 रुपयांक रेटीन मेळटलें तुमकां. आनी तुमी जाय जाल्यार मागीर तुमच्या नियर बाय हॉर्टिकल्चर शॉपां आसा थंयसर तुमी पळोवंक शकता. थंय आमी तेंकां एक थोडो मार्जीन दवरता कित्याक आमी 40 घाल तेंकाय कितें तरी उरपाक जाय सो आमी 45 आमी थंय दिवपाक जाय. 45च्या वयर वचचो ना 45च्या वयर वचून आमी ते रेट मेन्शन करतात थंयसर आनी थंयसर तुमकां कितें दिसता 45 वयर जर वयता आमचे नाजाल्यार तुमी सांगूंक शकता आमकां नाजाल्यार आमी 45 आमी तेंकां हे करता 5 रुपया तेंकां मार्जीन दवरता.